नमस्कार, हांव बाळकृष्ण ओडरकार उर्फ पिंटी। आज हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण हातूंतल्यान म्हाका कोणाकच ब्लेम करपाचो ना, कोणाचेर आरोप करपाचे ना किंवा पॉलिटिक्स करपाचें ना। सिंपल प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हणल्यार गेल्या शेनवाराक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमच्या कुडचड्या वाठारांतलो एक हुशार भुरगो, भांगरा सारको भुरगो आमकां ह्या संवसाराक अंतरलो। तो हो जागो हें जें घडलें, सगळ्यान वायट घडणूक आज जी घडली ती घडणूक परतून जावची न्ही, परतून घडची न्ही म्हणून एक काही प्रशासनाक म्हाका एक सजेशन्स दिन दिसली म्हणून आज हो प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें कारण आसा। कारण जाता कितें की कोणी एक्सपायर जालो, कोणी समज एक्सिडेंट जालो, 8-10 दीस, 12 दीस, 15 दीस ताची चर्चा जाता। काळकूट दिसता, बरें जालें ना, वायट घडलें अशें म्हणून जातकीर एक 15 दिसांनी तो टॉपीक डायल्यूट जाता आनी खंयच्या कडेन मागीर नाच जाता। ताज्या फाटल्यान दुसऱ्याक परतून त्रास भोगचे पडटा। ते त्रास आनी कोणाकय भोगचे न्ही, कारण आज जे त्या कुटुंबाचेर एकुलतो एक चलो तांचो गेला, त्या कुटुंबाचेर जो आज आघात जाला त्या आघाताक आनी आमी कसलेच ताका फक्त सहानुभूती सोडून आनी कांय दिवपाक शकना। पूण ही परिस्थिती दुसऱ्याचेर कोणाचेर येवची न्ही, फाल्यां आमचेरूय येवपाक शकता, पूण हें घडचें न्ही म्हणून आज हे प्रेस कॉन्फरन्स आपयला। हांगा हांवें कितलेशा फाटी सांगलें की हो जो रोड तुमी पळयतात, हो रोड जो वयल्यान देंवता, ह्या रोडाचेर चलत येता आसतना पसून पांयाचेर कंट्रोल उरना, कारण ताका देंवणी आसा, इट इज नॅचरल हें। पण हांव मारुतीगडाचे जे कमिटी आसा तांकांय रिक्वेस्ट करपाक सोदतां, तुमच्या बरोबर जाल्यार हांवूय येतां, कारण आमी जर तर एकट्यान येवन जर तर कितें मुवमेंट जर तर केलो जाल्यार तो सक्सेसफूल जावपाक शकता अशें म्हाका दिसता। तांणी जर तर सहकार्य केलें जाल्यार हें घडपाक शकता। म्हजें सजेशन अशें आसा की हो जो रोड आसा, आमी ल्हान आसतना शिकताले की रोड बँकिंग आसपाक जाय म्हणून, ज्या सायडीन रोड टर्न जाता ताजे लेफ्टान रोड वयर आसता, रायटान लेफ्टान टर्न जाता जाल्यार रायटान रोड वयर आसता। पूण हांगा जर तर तुमी परिस्थिती पळयली जाल्यार हांगा रायटान लेफ्टान जर तर रायटान जरी जर तर देंवता मनीस जाल्यार लेफ्ट सायडींतल्यान रस्तो वयर आसा, सो ऑटोमॅटीक ही व्हेकल येता ती भायर पावता आनी अशेंच करून ते सायकलीन भायर येवन तांचे कंट्रोल गेलो आनी ते स्ट्रेट ते झाडाक आपटले। ह्या सायडीन एक्चुअली हो रस्तो जो आसा तो वयर आसपाक जाय आशिल्लो आनी ह्या हांगा हो रस्तो सकयल आसपाक जाय आशिल्लो। सो हे हांगा बरोबर नाशिल्ल्या कारणान हांगा कितलेशेच अपघात जाले। टचवूड देवादेन कोण खुबशे जाण मेले ना, पूण त्या बाबड्याचें आयुश्य सोंपलें। पूण आनी कोणाकय हे त्रास जावचे न्ही म्हणून आज प्रशासना कडेन मागता की हो रस्तो तांणी जाता तितले बेगीन हातान घेवन ह्या रस्त्याचें मातशें सोल्युशन काडचें। तातूंत भितर म्हणल्यार हांगा केबल घाल्या म्हणून एक बोर्ड लायला आनी दुसरो एक खांबो हांगा आसा आनी दुसरो खांबो ह्या सायडीन आसा रस्त्याच्या। तर ह्या दोन खांब्याची गरज ना, तातूंतलो एक खांबो हो स्पेशली जर तर काडलो जाल्यार ट्रॅफिकाक हांगा कितलेशेच मातशे सुविधा जातली। सो म्हणून ह्या सायडीन जो रोड आसा वयर चडपाक, जेन्ना लेफ्ट सायडीन जो रोड आसा त्या सायडीन सकयल करपाचो आनी वयर चडटाना रायट सायडीन जो रोड आसा तो वयर करपाचो। तातूंत भितर कितलोसो जागो आनी सरावंडींग मेळटा। तशेंच तें वयर आनी एक टर्न दिसता तेंय सेम आसा। तें जेन्ना आमी लेफ्टान टर्न जाता त्या सायडीन रायटान सकयल आसा, लेफ्टान वयर आसा। इट शूड हॅव बीन ऑपोजीट, लेफ्टान सकयल आसपाक जाय आशिल्लें वयर आनी रायटान वयर आसपाक आशिल्लें, कित्याक गाडी देंवता ती भायर वचपाक जायना म्हणून। सो दॅट इज कॉल्ड एज रोड बँकिंग। सो ऑटोमॅटीक तुका कंट्रोल गेलो जाल्यार पासून गाडी रस्त्याक लागून भितर येता। हें हांगा नाशिल्ल्या कारणान हांगा कितलेशेच अपघात जाता। सो प्रशासना कडेन मागता की हांगा बेगिना बेगीन लक्ष घालचें, कारण शिवाजी सर्कल टू सांग्यार रोडाचेर काम चालू आसा। त्या कॉन्ट्रॅक्टराक बसून एमर्जन्सी म्हणून जर तर हाडून हांगा काम करपाक लायलें जाल्यार पसून बरें जातलेशें दिसता म्हाका। पूण हात जोडून विनंती की हो रस्तो जाता तितले बेगीन म्हजे कोतान आज बसून जाल्यार आज हो रस्त्याचें काम चालू करचें। कमिटी कडेनय मागता की तांणी कमिटीन सहकार्य करचें, कारण लोक हांगा वयर वतात तेन्ना लोकांक वयर वचून देवाक पांय पडपाची सगळी सुविधा आसा, पूण पांय पडून येतगीर येता आसतना जे लोकांक त्रास जाता ताजी सुविधा ना। सो त्याय सुविधेक मातशें कमिटीन लक्ष घालचें, तशेंच सरकारानय लक्ष घालचें। आनी म्हजी जर तर खंय गरज पडटा हांव 24 तास अवेलेबल आसा, 24 तास म्हाका खंय आपयल्यार हांव येता।
ही असली कारणां कामां जाता तितले बेगीन जावपाक जाय हें म्हजें एक प्रिंसिपल. बाकीचे कितें पूण जे इम्पॉर्टंट जे बोर्ड आसा जे सेफ्टी प्रोवायड करता लोकांक अलर्ट करता ते एक ना हेजेर तुमचें कितें? हांवें फाटींच म्युन्सिपाल्टीन पयर आतां 4 दीस जाले हो इन्सिडंट जावचे पयलींची खबर. 4 दिसां पयलींच आमी म्युन्सिपाल्टीन रेजोल्युशन घेतलां की खंयच्याय कावन्सिलराक आपल्या वॉर्डान समज अशें दिसता जाल्यार तांणी CSR अंडर किंवा आपले स्वताचे हाणें थंय बोर्ड लावपाक मेळटा म्हणून. आनी म्हज्या वॉर्डान तरी हांव एक काही 15-20 दिसां भितर मॅक्झिमम म्हयन्या भितर हांव ते खंय खंय अशें आसा डेंजरस टर्न आसा किंवा डायरेक्शन्स आसा ती हांव म्हज्या वॉर्डान तरी बोर्ड लायतलो.